Welcome to my YouTube channel. I am welcoming everybody in my YouTube channel. So how are you are all? आमचे सगळे गोंयकार भाव आनी भयण्यो कशे आहाय सगल्यो बरे आहाय न्हू. हांव सगल्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक कोता. हांव सद्या आतां फिलिपिनी आहा आनीक सकाळीं हांव मातसो भायर सरलो मातशें डॉलर आहाय ते चेंज करपा म्हूण म्हणजे फिलिपिनी मानी कोता म्हूण. फिलिपिनी मानी हाडले पयशे पूण एक्सपेन्सीव सवाय म्हणून आहलो. सवाय तितली सवाय ना ही कंट्री म्हाका सवाय दिसलोली पूण तितली हें ना म्हळ्यार एक्सपेन्स आहा हिंगा. हिंगा हांवें डॉलर हाडले पूण बगली म्हणून म्हाका बरी पयस वचप पडलें मातशें म्हणजे 10-15 मिनटां आसता तें कारान गेलो बँकान लागून. पूण डॉलर चेंज करपा हिंगा बरें हें आहा आगोड आहा. आमगे गोंया आमी डॉलर दिल्यार रोखडे आमकां दुसरे आमगे पयशे दिताय जपाचे करून कांय नासतना. हिंगा वेरिफिकेशन चड जाता. तुगे आयडेंटिटी प्रूफ कोत्ताय म्हणजे कितें कात आनी आमगे फॉरेन म्हणटा आनी हिंगा कोणी लोकल आहल्यार तेंगी आयडी जाय पडटा डॉलर चेंज इंटू फिलिपिनी अशें आहा हिंगा. हय देखून म्हाका मातशें कास्तीक जालो पयशे चेंज करपाक. जा म्हणटा मागीर मेळ्ळें म्हणटा म्हळ्यार हिंगा रेटूय डॉलरां व्हडली रेट मेळना हिंगा. हिंगा आहा $1 तुगेली सद्या म्हाका म्हळ्यार 56.30. बँकां म्हाका मेळटा आसलोली म्हळ्यार 56.85 पूण टेम मोबायल म्हाका तेंगे म्हाका हें मेळूं जायना. पूण कोण हिंगा आहा लोकल आहा तेंगे पूण तेंगे टॅक्स बी दाखोवचे पडटा तें तेका लागून म्हाका थिंगेचे मेळना पयशे. म्हळ्यार हांवें मागीर वेस्टर्न युनियनाक गेलो आनी थिंगे तेपसून म्हजे बरो आसलो तेंगे ते म्हगे फ्रेंडागे आयडी घेयली तेमी तेगेली आयडी घेतली. म्हजी आयडी दाखोवन तेगेली आयडी दाखय मारली आनी तेगे आयडी सगळें बरयलां आनी ही राव तें बरयलां एड्रेस बरोवन घेयली तेमी. बरें स्ट्रीक आहा हिंगा. आमगे गोंय तशें करून स्ट्रीक ना डॉलर चेंज बी करता जाल्यार. गेलो जाल्यार डॉलर दिल्यार आमगे पयशे मेळटाय जपाचे करून दिताय ते अमकी रेट सांगून. 2-3 कडेन गेलो जाल्यार एक रेट आहोता पूण आयडेंटिटी प्रूफ कांयच नाही. हिंगा आयडेंटिटी प्रूफ कोताय तूं ही रावता का तर सगळे इन्फॉर्मेशन घेताय आनी बरयताय आनी सायन बीन मारून पडप पेपराचेर. बरो लांब प्रोसेस आहा हिंगा फिलिपिनी. तेंगे बरें स्ट्रीक आहा हिंगा. आमगे गोंय भाशेन तितू हें ना. जा म्हणटू आमगे तुगे वगत पेडे कोना आतां हांव थोडें दाखयता तुमकां. हें हिंग असो मेळना म्हाका दर्फ्यांचे पास येता. पास येयलो म्हणटा हें वयतलो आनी तो बाळ कामा वयता आनी हांव आनी ते भुरगीं आहाय तेंचे बरें टायम पास कोता तेंगे म्हणटा. जा म्हणटा भुरग्यां बरें टायम पास बरो जाता. पूण आतां सद्या ते सगळें लिहिल्लो आहाय क्लास वतीन. आनीक हिंगा अपलोड करता म्हळ्यार हांव दुबलीन आसतना अपलोड रोखडो जाता विडियो 10 मिनटां भितर अपलोड जाता. हिंगा आतां अपलोड करता राती बरें रातीर अपलोड जाता विडियो. हांव नाका हिंग कित्या लागून तेशें कोन्न आतां हिंग वेरिफिकेशन कोत्ताय आसता ते कोण जाणां तेंगे हांव नाका तेंगे प्रोसेस कितें पूण बरो टायम लागता अपलोड जावपाक. ओके आतां सगल्यांक तो विडियो स्टार्ट करचें म्हण हांव म्हणटा सगल्यांक तुमकां देवा कडेन बरी भलायकी आनीक सावध मागोता आनीक बरो सुसेग तुमगेल्या घराचेर आनी तुमगेलो सगल्यांलो बरो फुडार जावंच म्हणून हांव देवाक मागोता. ही म्हगेली सदांच उतरां तुमकां म्हगे विडियोचेर मेळटलीं. कित्याक हांवें तुमकां पयलें सांगलो आहा बोलाक आहा जाल्यार सगलें बोलाक ना जाल्यार पयशे बिश कित्याक श्रीपणाय. ही म्हजी सदांच उतरां आनी कित्याक सांगता तुमकां उडगास कोता घोडे कित्याक पयशांक पयशे येताय वयताय पूण बोलाक तर सारकें ना जाल्यार पयशे कित्याक श्रीपण हें पयलें आमी सांगिलां आनी आतां आमी सांगता. आनीक म्हाका उडगास येयलो पाटी हांव तुमकां उडगास कोतलो इफ हें कित्याक मनशाक हें आपूण जाण जाल्यार बरें. कित्याक एक पाटी मनीस चुकता हांव लेगून चुकता ना न्हू. कित्याक चड आमी वेल्यू पयशांक दिताय बोलाकी तितलो दिना एक पाटी. बोलाकी लागून पयशां लागून बोलाकी दोतोरा बरें लागून वचोन हायट जाताय
बोलाक काडल्या तुगे पयशे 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 घेवन तूं कितें कोतलो आं बोलाक ना जाल्यार आं इतलें ओके थँक्यू वेरी मच तुमकी म्हाका फूल सपोर्ट कोताय म्हजेर युट्यूबाचेर ओके दीस इज माय मॉर्निंग breakfast is bread and fish this egg fry and beef thai curry and this is my black tea. I like black tea. Actually I like with milk, but if I drink the milk, my stomach getting problem. That's why I always prefer black tea along with my breakfast. And this is my pressure tablets. Okay, see you later on. Okay. 3 hours later. After lunch, this is my lunch today: prawns, chicken, and salad, white rice. Okay, anyway, good. And you know already. Here there is wine. This is my, along with this lunch, there is a wine combination. What is your comment about this my lunch? Please mention in the comment section. I hope you like my videos which I am every day posting, and I am waiting for your support for long term, not for short term. Thank you for watching my videos. Whoever, maybe from Russia, Dublin, Filipinos, Goa, whoever watching my video, I hope you like my video. Hello my viewer, this is my friend, sister, elder one. Hi vlog. Tell them to subscribe my channel. Subscribe the channel of Daddy Gab Gomez. Like and share. Okay. Thank you. Money exchange. Money exchange some. Just doing the money exchange. Getting some dollar. Pesos. How far it is. Head north on Butuan, Cagayan de Oro, Iligan Road. So I'm going to search the money exchange shop. It's I go first bank, but they are saying need some local person and having the tax information, something tax. So I change, and the rate also different. Okay, this is 65 the bank rate, but the other side is 66.30. I'm going to take the small rickshaw, and I used to go looking for change my dollars. So finally, one shop to other shop I went, but finally Western Union I got over there.
सायड वे आय एम जस्ट शोईंग टू यू ऑल सगळ्यांक तुमकां दाखयता म्हणजे रस्ते त्या कशें आहे कितें आहा आनी सायडीनी कितें आहा तें दाखयता तुमकां आनी बरें आहा तेंगेलें अशें करून रस्ते बिस्ते अशें करून आमगे भशेन नाय पूण बरें आहा सगळें लोक एकदम बरो पयले हे सांगितला लोक बरो आमगे हें ना बरो मातसो हेल्पफूल हांवें म्हणटा राती भोंवलो ना पूण मातशें राती मातशें अशें करून फॉरेनर बिनर जाल्यार अटॅक बिटॅक कोताय तें हांवें केन्ना पळयलें ना म्हाका सांगिल्लें तेमी आमगे फ्रेंड आहा तेमी सांगिल्लें म्हाका अशें करून कितें एक्सपेन्सीव बी जाल्यार राती अशें करून मोटरसायकल नाका तुगे अशें करून अटॅक कोताय पूण दिसा हांवें कांय चोयलें ना म्हाका बरें लागलो आनी राती भायरूय भोंवलो ना तेशें या तुमकां दाखयता म्हाका सांगा कमेंटान तुमकां केसो लागलो तो विडियो गेलो हांव बरे कडेन वयतो मारलो म्हणल्यार तांकां सोदून मेळना ते आयतरो दीस कडेन वचपाय आयतरा चान्स पडलो जाल्यार करपाचें नाल्यार तें कितें रांदीत तें घालपाचें म्हगे म्हगे फ्रेंडागे बाय बरें तो सांगली आज सद्या कामां वयता हांगा हिंगा भाशेन भायल्यान येता भुरगीं म्हणटा हाय नातरां ग्रँड पेरंटा बरें ती दोन वयताय बीन बरें येताय ते खेळटाय तेंगे न्हंय अशें पूल वयलो पूल लोकून तेंगे बरो घोटसा घोट्या तेंगे चोय कितें करून तेंगे कॅनल कशें कॅनल केलो आहा तें बरें आहा आनी रस्ते चोय तेंगे काय बरो रस्ते आमगे चोयले पावसाक कितें जाता तें हेंगे ते बारा पावस तुगे रोखडा रोखडो पावस जाता कोण घोग्यान पडटा एक पाटी ते पसून रस्ते तेंगे चोय बरें तेंगे रस्ते की भाशेचे केले त्या भाशेन रोखडे फोंड पडपाचें गोंय चोयलें ना ती सगळीं फोंडारी चड नसणटा सगळें टिपोवन उडयलां गोंयान ना म्हण त्यान शेण करून फायद ना कोणाचें आमचो एक गुन्यांव जाता आतां म्हणो आपूण बरें आहल्या जर कोण लागना ते भाशेन येवपाक आमकां दाखयता पूण हांव सजवून तुमी मुगे विडियो बरो लायक जाता म्हूण आनीक तुमी सदांच सपोर्ट म्हाका आसता म्हूण हांव जाणा त्यान तुमकां सांग हे सगळीं तुमी चोयताय ती एकदम बरीं मनशां सदांच तुमगेलें उतर बरें आसोता आनी एकोन दगलो आसताय त्या भावनाक हांव घेवन बसना आनीक हांव चुकूता जायतो ट्राय करता तुमकां बरें बरें दाखोवपाक पूण मुगे हेचेर हांवें कोत्तें व्हडें म्हणपाचें कितें काटा तिरपसान म्हाका लायक आहा न्हू सांगिल्लें पयलीं म्हाका मुगे आवड शुटींग करपाक हें करपाचें चड वगत मोबायलाचेर रावपा म्हाका खेळपाचें हें करून कितें आहा तें नय कितें हें करपाचें इंट्रस्ट चड आहा म्हाका शिकपाक कामाचें लागून तेंका खबर आहा कामाचें लागून म्हाका शिकून चड जाय आनी तेंको नाल्यार तेंका खर्चांनी जाता हें कितें करप तें कितें करता तेंका बेजार करता एक पाटी तें म्हाका शिकोवं जाय हांवें फाटराल जायना न्हू शिकोवं जाय तें मनशान मातशें मुखार सांगूंक पडटा शिकपाक जाय जाल्यार तेंगे ती रागार जाल्यार रागार जाताय पूण जावं कितें जावं तेंका म्हणजे इंट्रस्ट घेत जाल्यार तेंका विचारूंक पडटा हें कितें करून जाय तें कितें जाय आनी म्हणल्यार ती रागार जायना ती तेंकाय उमेद येता म्हाका सांगूंक ट्रक ते मातशें आहाय हे रिक्षा जायत भाशेन आहाय चोयला आसता भाशेचे रिक्षा आनी तुमी सगळीं कशी आहाय बरी आहाय न्हू बरी करून रावपाची बोलाक गरजेची सांगिलां पयलीं बोलाक केन्नाय कॉम्प्रोमायज करूं बोलाक कहल्यार सोगलें हांव सदां सांगता हे युट्यूबाचेर तुमकां दुसरी युट्यूबाचेर कडेन हे खबर
तसो कोण सांगपा ना